सगळ्यान पयलीं आमची टीम जीबीबीएफ जिणी आयज प्लॅटफॉर्म दिल्लो आहा म्हाका आनी बाप्पा सरान तिणे एक ट्रस्ट करून म्हाका ऑलमोस्ट थंय तर धाडलेलो आसलेलो आनी म्हाजो कोच गौरी शिनोलकर आनी तसोच म्हाजे सपोर्ट करपी फॅमिली आनी आमचो साई सर आनी आमचो नवीन गुन्ये सर आनी दाजी सरकार सर हेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केल्लो आहा. कॉम्पिटिशन खूब टफ आसलेलें, 250 प्लेयर्स आसलेले हितून आनी म्हाज्या कॅटेगरीन ऑलमोस्ट एक 18 category 18 players आसलेले आनी भितनसून म्हाका हांव 75 कॅटेगरीन कंपीट केल्लेलें आनी म्हाका फोर्थ प्लेस लागलेली आहा. गोल्ड मेडल हाडपाक जाय ती एक वीश आहा म्हाजी आनी हांव एक देड दोन वर्सान तेय सुद्दां करतलो हांव कंप्लीट करपाक सोदता. म्हटल्यार भुरगे आतांचे तांकां सगळे सगळ्यांक रिजल्ट बेगीन जाय आसता, तो तो जावपाक शकना केन्ना. आमी कितें करता, दिसान दीस रात बॉडी हितून बॉडी चेंज अशी रोखडी जायना. ताका आमी आमची वर्सां आसता, मेहनत आसता, खावप आसता, डायट आसता, तशें करपाचें लागता, तेन्ना ती तशें फुडें हितून पावता तशें. बाप्पा सर भरपूर म्हाका सपोर्ट केला तेणें. जीबीबीएफए फूल सपोर्ट दिल्लो आहा म्हाका. Wherever I go, they always with me, so होच सपोर्ट दिवचो तेणी आमच्या उरलेल्या एथलिटांकूय. कायतान सर आमचो, तेणें म्हाका कोचिंग केल्लें आहा, सदांच म्हज्या बराबरी आहा. मनोज सर आमचो जीबीबीएफेंतलो, सगळे आमचे हे आहा पळय ते तांणी सदांच म्हाका सपोर्ट केल्लो आहा वयर वचपाक. शिवाजी सरान, मागीर आमच्या प्रकाश सरान भरपूर सपोर्ट केल्लो आहा. अहेच आमच्या गोंयचे फुडारी जे प्लेयर फुडें येवपाक जाय आनी वयल्या लेवलार खेळपाक जाय. खूब एथलीट आहा जे गोंयानूच खेळपाक सोदता, तेणी भायर खेळपाक जाय. जेन्ना पासून ते भायर वचना तेन्ना तांकां कांय कळपाचें ना की भायर कश्यो हें पडटा पळय तें. आतां हांवें नॅशनलाक टॉप फायफान येयल्लो हांव. गोंयान हांवें ऑलरेडी टायटल मारलेलें आहा. सावथ एशियान ही म्हजी फर्स्ट कॉम्पिटिशन आनी इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन सेकंड प्लेस. आतां हेजे फुडें हांव एशियाक वयतलो आनी वर्ल्डाक. That is my next step. 18 athletes all around हे कंट्री, ओके, 18 एथलीट्स आहले दुसरे दुसरे कंट्रीचे, तातूंत हांव टॉप थ्रीयान येयला, सेकंड प्लेस फॉर गोवा. कॉम्पिटिशन कशें आसलें तुमकां, कशें? टफ आहले. हां, टफ आसा. तेंच्यांनी आयज जॉनीन आमचे बरें कर्तृत्व केलां थंयसर आनी सेकंड प्लेस लागलेली आहा जॉनीक, तेजसाक फोर्थ प्लेस लागलेली आहा. कशें कशें आसलें कॉम्पिटिशन? कॉम्पिटिशन एकदम टफ आहलें, पूण तेंच्यांनी बरें आपलें कर्तृत्व दाखयलें आनी तेंच्यांनी बरी प्लेस गोंया खातीर प्लेस हाडली आमकां आनी इंडिया खातीर प्लेस हाडली. कितलो प्रावड आसा तुमचेर? प्रावड, आमी चड प्रावड फील करता. हे आमच्या गोंयांत सिल्वर मेडल फर्स्ट टायम हाडलां. आमी जॉनीक आनीक तेजसाक आमी सावथ एशियाक सिलेक्शनाक करून तांकां आमी सिलेक्ट केल्ले आनी तांकां भुतानाक धाडिल्ले आनी जॉनी एथलेटीक फिजिकाक खेळ्ळो आनी सेकंड प्लेस मारली सिल्वराक आनी तसो तेजस बॉडी बिल्डिंगाक खेळ्ळो आनी ताणें फोर्थ प्लेस घेतली. आमी गोवा बॉडी बिल्डिंगा तरफ ताका आमी खूब खुशी करता आनी आमी we are proud of. आमचे गांवचे भाव दोगूय जाण ते खूब मेहनत करून इतले पयस कॉम्पिटिशनाक गेल्ले, पूण तेंची आतां लास्टाक मेहनत रंग लायली आनी ते दोनूय जाण मेडली घेवन येयल्ले. आतां तेका लागून तांकां दोगांयकूय कॉंग्रेच्युलेट करता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.